आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. मगळा बापा प्रत्येक तरा वर्गाने होगळा बिता और तो दिस तू आमकां फावो केल्ल्या खातीर जेजू तुवें आमचो व्हरतो मोग केलोय आनी त्या मोगांत आमी सदांच तुका समजून त्या मोगान जिवंक तूं आशेताय आनी त्या मोगान जिवंक तुजें उतार तें जावन आसा जिवीत, तें जावन आसा सत, तें जावन आसा आमकां वाट आनी तें उतार तुवें आमकां दिलाय. जेजू तुज्या उतरांत आमी कितलो वेळ करता हांव जेजू तूं जावन आसाय शब्दूच मनीस जालो, शब्द देवा सवाय आसलो, शब्द देव जावन आसलो आनी शब्दूच मनीस जालो. वय जेजू आमी केदळा तुजे उतरांत आमी वेळ करसीत आसतना, उतार आमी नियाळटा आसतना, उतार आमी समजत आसतना जेजू आमी तुका समजता आनी तुजो मोग नियाळटा, तुजो मोग जाणा जाता आनी त्या मोगांत आमी एक जाता आनी तेंचो उतार आमकां तूं शिकयताय पवित्र आत्म्याद्वारी. आणखी चड आनी चड त्या उतरांत आसलेलें रहस्य उगडापण तूं आमकां शिकयताय. पवित्र आत्म्या हांव तुका म्हाका संपूर्ण ओपून दिता. जें कितें उलयजय, कशें उलयजय, उदाहरण सुलाभान सलिसांनी अर्थ जावचे प्रमाणे पवित्र आत्म्या तूंच म्हजे तान उलय आनी हर एक उतार, हर एक रेवलेशन तूंच म्हाका दिताय म्हणलें विश्वास करता. जें कितें हांगासर बी ते हर एकल्याच्या हांगा आसलेल्यांच्या काळजांत ओंपून पडोवन तें 30 न्ही 60 न्ही बगार 100 वांट्यांनी फळ हाडटा म्हणल्यार विश्वास करता. जेजूच्या नांवान हें मागणें करता हांव. आमेन, आमेन, आमेन. थँक्यू जीजस. आमच्या बापा तुजेंच्या तुजें नांव पळयत जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी सगार जाता तशी संवसारांत जावन नमान मरे कृपेन भरलेले सोम तुझे संगता स्त्री आमतेर तूं सदैव अंसली मी फॉल तुझे क्वेश्चन जेजो महिमा बापाक आणि बुताक आणि पवित्र आत्म्या. प्रेज द लॉर्ड. सो आमचे एक सेशन जालें सकाळी. आतां आमकां शिकल्या मस्त वय गे. सो आणखी शिकोवंक जेजू आमकां मस्तू शिकयता. सो कितले आमी ताचे उतार शिकयता तितलो ताचो मोग आमी अणभव करता. सो ताचे उतार आमकां दिला केवल आमकां सकाळी आयकल्ल्या प्रमाणे खाली ब्लेसिंग्स आपणावंक मात्र न्ही. ब्लेसिंग्स हर एक गरज, आशिर्वाद आमकां गरज आसात. आशिर्वादां गरज आसा म्हणल्या खातीरच ताणें आमकां दिल्यांत. एखादो आमकां गरज ना जाल्यार तो आमकां आशिर्वाद दिताले, आशिर्वाद आमकां दिनातलो. सो बट आमी कालें करता मॅक्झिमम आमचें ध्यान या फोकस जेजूचेर दवरच्या बदलाक खाली आशिर्वादाचेर दवरता. सो हर एक पटींक आमी एक धांवच्या बरी जाता. बट जेजू आमकां शिकयता की सगळ्याक तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन कोणाचो मोग कर? पयलो देवाचो मोग कर, जेजूचो मोग कर. म्हणजे ताका केदळ आमी समजाता ताच्या उतरां मारिफात तेदळ आमकां कालें जाता ताचो मोग आमकां अणभव करूंक जाता. बट आज आमी आतां पळय वशया शिकोवंक हेब्रेव घरांक बरयल्लें अध्याय 11 वाक्य 1 पळया. हेब्रेव 11 अध्याय 11 वाक्य 1 पळया. आमी भरोसो नासाव त्या संगतीचो थारो आणि आमकां दिसना त्या संगती विशय आमकां आसा ती खात्री. ओके, भवार्थ म्हळ्यार आमकां दोळ्यांक दिसना त्या संगती विशय थारो. सो बट आनी एक कडेन म्हणटा, आनी तेंचो मुखार आसा परतून सांगता आनी दिसना ती आशा म्हणली ना गे ना, तांतून ना पोंगणेन ना. ॲक्च्युली इंग्लीश तांतूं सांगताचे इंग्लिशांत आसा ताचे अर्थ. नाव फेथ इज द सबस्टन्स ऑफ थिंग्स होप्ड फॉर, दी एविडन्स ऑफ थिंग्स नॉट सीन.
म्हळ्यार आता भावार्थ म्हळ्यार आता आता भावार्थ म्हळ्यार हांगा इंग्लिशान तो कोंकणीन तो शब्द मिस जाला. भावार्थ म्हळ्यार नाव नाव म्हणलो शब्द म्हळ्यार आता. भावार्थ आदी असलेलो न्ही, आदी पयले न्ही, भूतकाळ न्ही, भावार्थ भविष्यात काल न्ही, भावार्थ म्हळ्यार प्रेझेंट आता या घडये. बट ह्या घडये हांव तो भावार्थान आसा म्हणून कशें पळोवंक जाता की एका मनशाक पारखूंक जाता की ह्या घडये. आतां एका मनशाक पळयतना या उलयतना तो ह्या घडये तो भावार्थांत आसा म्हणून आमकां सांगूंक जाता की पारखूंक जाता की जाता जाता. ताणें उलोवची उतरांच म्हाका कळटा तो भावार्थान जी येता की या तो अनभावार्थान जी येता की म्हणून. म्हळ्यार भावार्थ तो जेजूचेर पाती येता 100%. बट ताची जिणी भावार्थाची जावन आसा जी. सो जेजूचेर पातयल्ली हर एकल्यांची जिणी भावार्थाची जायजे म्हणून कांय ना. कित्याक म्हळ्यार भावार्थ बायबल सांगता भावार्थ आमकां जैत दिता म्हूण. जेजू जैत दिता म्हणटा की ना, भावार्थ आमकां जैत दिता. सो म्हळ्यार ह्या संवसाराचेर जैत म्हळ्यार काले म्हणटा आमचो भावार्थ. 1 जॉन 5 चलचे नाका ते 5:4 जुवांचे पयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 4 सांगता ह्या संवसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार आमचो भावार्थ. आनी देवाची सकट भुरगीं ह्या संवसाराचेर जैत व्हरतात म्हणटात. कोण सकट भुरगीं देवाची जैत व्हरतात? कोण भावार्थांत आसा तो मात्र. जर तर ताचे कडेन भावार्थ ना तो ह्या संवसारांत जैत व्हरूंक जाता की जैत व्हरूंक जायना. हर एक विशयांत तो काले जायचे. आतां जैत म्हळ्यार आतां एग्जाम्पल आमी सांगता क्रिकेट खेळटात. क्रिकेट ताका बॅटच धरूंक जायना जाल्यार तो क्रिकेट खेळूंक जाता की तातूंत तो खेळगाडी जाता की जैत व्हरूंक जाता की. सो तशें क्रिकेट म्हण तो ताचे विशयी उलोवंक बरो. क्रिकेट म्हाका क्रिकेट गोत्त आसा. तातूंत काल दोग बॅट्समॅन न्ही, तातूंत बॉल घालतात उडयतात न्ही, तातूंत बॉल घालतात न्ही, एका ओवरांत 100 रन आसात न्ही, पुरो उलोवंक जाता वय की ना. सो ताका क्रिकेटीच्या विशयांत गोत्त आसा. बट क्रिकेट ताणें प्रॅक्टिकलाक गेलाय खेळलाय. सो एकादो वेळा तो खेळना जाल्यार त्या क्रिकेटीन तो जैत व्हरूंक जाता की ताका ते काले म्हणटात विन जावंक जाता की. इन द सेम वे हांगासरी म्हाका जेजू विशयान कळीत आसा, जेजूचेर पाती येता. बट म्हाका कितें जेजून केलां या जेजून कुर्सा मुखार म्हाका कितें दवरलां करून दवरलां ते संपदलेल्या कार्यांत त्याच्या विशयांत हांवें जाणा जायचे आनी ते म्हज्या जिवितांत हांवें कार्या घालीचे जाल्यार ताका जायजे भावार्थ. सो एकलो मनीस आतां सांगता जेजू म्हाका खंडीत गूण करता, खंडीत गॅरंटीड गूण करता. जेजू म्हाका 100% बरो करता. म्हाका कळीत आसा, म्हाका गोत्त आसा. वो भावार्थ की वो भावार्थ की जेजू म्हाका गॅरंटी जैत दिता. म्हाका पडोवंक तो सोडूंकूच सोडिना. वो भावार्थ की दिस इज नॉट भावार्थ. दिस इज म्हजे आशा, होप. होप समजलें की आशा आसा, म्हजे आशा आसा. बट हांगा एक्चुअली बायबल सांगता इंग्लिशांत नाव फेथ इज द सबस्टन्स होप ऑफ थिंग्स होप्ड फॉर. म्हळ्यार एक भावार्थ म्हणलें एक कालें जावन आसा म्हळ्यार एक सबस्टन्स कच्चा वस्तू जावन आसा. समजलें? भावार्थ म्हळ्यार कालें एक कच्चा वस्तू जावन आसा. ती कच्चा वस्तू काल करता म्हजी जे कितें हांव आशा करना आसा ताका जाय जाल्ली कच्चा वस्तू जावन आसा ते भावार्थ. हांव जे कितें आशा करना आसा काल करना आसा जे कितें हांव आशा करना आसा ताका एक कच्चा वस्तू जाय, कच्चा पदार्थ जाय जे ते जावन आसा भावार्थ. आतां एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार जेवंक, आतां उदाहरण जेवंक सिंपलाचेर तुमकां समजोवचें जाल्यार आतां जेवंक शीत तांदूळ खातात गी आमी अंगडीतान तांदूळ खातात गी ते काले करतात शीत वय गी. आनी ते शीत करतात की ना शीत करतात. सो ते शीत मात जेवंक जाता, तांदूळ जेवंक जाता ना. सो शीत जायचे जाल्यार ताका एक कच्चा पदार्थ जायचे वय की ना. पदार्थ काल ते तांदूळ. सो तांदूळ आसा जाल्यार मात्र कच्चा पदार्थ. इन द सेम वे एक भायर आमी पळोवंक मेळटा नाल्ल, नाल्ल मेळटा न्ही या पणस मेळटात. ताका ते पणसाचो रूख जायचे, त्या पणसाच्या रुखाचेर पणस जायचे, या आंब्याच्या रुखार आंबे जायचे, ताका काल गरज आसा. हां
बी गरज आसा. सो त्या बियेच्या भितर काले आसा सकत आसा जी जे केदाला बी आमी घालता तेदाला मात्र ताचे काल जाता ते रूख जावन येता. फस्ट बी किर्लोंग स्टार्ट जाता, रूख जावन येता, ताचो टायम येताना वाडोन ताच्या मागीर तांतूं फळ येता आणि तें फळ मात्र म्हाका खावंक जाता वैगी. सो इन द सेम वे हांगासरी बायबलाचे सगळे बायबल आसा पळय सगळो बायबल ते कच्च्या वस्तून भरला, रॉ मेटेरियलान भरला, सबस्टन्सान भरला. समजलें की कच्च्या पदार्थ बायबलान रॉ मेटेरियल हर एक म्हाका जाय जाल्ले रॉ मेटेरियल म्हळ्यार कच्च्या पदार्थ वस्तू कच्च्या वस्तू खंय आसा बायबलांत आसा, देवाचे उतरांत आसा. सो एग्जाम्पल सांगयत हे चार आसा न्ही, हे चार तुम्ही खंय रानाक वचोन या पर्वताक वचोन या सुशानंद पर्वतान उस्तून हे चार हाडले की गुंडिकांड उस्तून आडयेक मागीर मेळ्ळें. कशें आमी उदक बांय मारता पळय, बांय मारतना उदक मेळटा न्ही, तशें हें मेळ्ळें की ना. कशें जालें हे चार मार्केटींत शॉपांत हाडलें. बट हें जावंक हाका एक वस्त लागली, खंयची म्हळ्यार प्लास्टीक. काल लागलें प्लास्टीक वस्त. आणि ती प्लास्टीक सीधा हाडून तांणी काल केलें ते रॉ मेटेरियल व्हरून एक मिशिनांत साचा आची म्हणटा न्ही आमी ताका इंग्लिशांत काल म्हणटात ताका मोल्ड. सो त्या मोल्डाक घालें, ते चेर जावनचे मोल्डाक घालें आणि त्या मोल्डांत घाल्या उपरांत ताका पुरतें ताका जाय जाल्लें आतां एग्जाम्पल ताका 1 kg प्लास्टीक जाय. कितलें जाय 1 किलो प्लास्टीक जाय. बट त्या मोल्डांत आतां उदाहरण चिंत्या की खाली 80% म्हळ्यार 800 ग्राम प्लास्टीक घालें कालें ते पुरा चार जावन येता की खंय ताका पांय येवचो चान्स आसना जावंक पुरो. थोडे फावटी पांय येवंकूच ना जावंक पुरो. काल एखादो तो पांय येवना जाल्यार आमकां ते चार युजाक पडटा की. म्हळ्यार एक वस्तू जाय जाल्यार ताका पुरा कच्च्या वस्तू सप्लाय जाय जे. अनलेस ती पुरा सप्लाय जायना जाल्यार ताचे पुरा आकार येना. तशेंच आमी उदाहरण पळोवचें जाल्यार आमी घरांत इडली करता वैगी, सन्नां करतात वैगी. सो हांव सांगता आमी करच्यो सन्नां बेस्ट सन्नां येतात मात्र ते तुमकां दिता. गेले ते फावटी रेसिपी हाची विचारली न्ही, कशें बारी बरी कडी केल्ली तशें विचारलें हांगा, तशें चिकनाची कडी. सो आमी करता इडली ताची रेसिपी तुमकां सांगता आणि ती रेसिपी तुमी केल्यार न्ही बारी बरी इडल्यो येतात. सो पळया आमची इडली अशें फस्ट इल्ले तांदूळ, ताच्या मागीर ताका इल्ले उर्द दाळ, ताका इल्लो इस्ट घालून वांटून ताचें कालें करून पीठ करून दवरता. सो इल्लें पीठ करून दवरल्या उपरांत इल्ल्या वेळा उपरांत म्हळ्यार सांजेचे रातीचे आमी वांटून दवरलें. सकाळींक पीठ काल जाता फुगलें. सो फुगल्या उपरांत आमी कालें केलें तोंदूर बरो करून धुलो, तोंदुरांत उदक दवरलें, उदक दवरून ताची थाली घाली, तांदूळाची गिंडलां दवरली आणि ताका दांगणे घाले वयर. आतां आडयेतान उजो केलो आणि बरो उजो केलो. 20 मिनटां उपरांत बेस्ट इडल्यो येतात आनी ती बऱ्यो इडल्यो येतात की येनात. आनी ती ध्यान दिवंकूच ना आनी ती फुल्ल पीठ करच्यार पडली की म्हणून कालें गरज आसा ताका. काली गिंडलां दवरली. बट आमी कालें करता आसा की आमी सदांय गिंडलां दवरची क्रिस्तांवां जावन आसा. कळ्ळें जालें की तातूंत पीठ घालनात. सो इडल्यो जायच्यो जाल्यार मस्तू गरज आसा कालें पिठाची. बट आमी कालें करतात पीठ घालनात, गिंडलां मात. म्हळ्यार आमी एक कालें जावन आसा आशेन चलतात, भावार्थान न्ही. म्हळ्यार आशा जावन आसा कालें म्हजी मोल्ड साचा या कालें म्हणटात कोंकणींत आच्छी. आणि त्या आच्छेंत जर तर हांव कालें घालिना, पीठ घालना, कच्चा पदार्थ घालिना तर ते भायर म्हाका ताचे मॅनिफेस्टो या कालें पळोवंक मेळटा की कशें. आतां पीठ घालना जाल्यार इडली पळोवंक मेळटा की ना. तशेंच देवाचें उतर आमकां हर एक दिलां कच्च्या पदार्थाच्या रुपान. कशें दिलां म्हळ्यार एक वस्तू रॉ मेटेरियल रुपान दिलां.
कच्च्या वस्तू रूपान दिला ते म्हाका पळोवंक दिसताना पळयताना म्हाका कशें पणसाची बी आसा तातूंत काले पणस दिसता गे म्हाका तातूंत काले रूख दिसता गे काही दिसना बट ताचे भितर रूख जावची सकत आसा गी ना ताचे भितर पणस जावची सकत आसा गी ना ताचे भितर रान जावची सकत आसा गी ना एक पणसाच्या बियेन कितलेगी रान जावंक सकत आसा गी ना सो एक रैताक कळीत आसा हे बीत जर तर हांव घालें म्हाका हातूंतल्यान यथेश्ट फळ येता बट आमी क्रिस्तांव देवाचे उतरांचे बी या देवाचे उतर म्हणले कच्च्या वस्तू घालनासतना आमी फळ काडूंक आशेता कित्याक हातूंत फळ येता गी हातूंत आमकां फळ येना जर तर फळ येयचे जाल्यार हांवें कितें करूंक आसा काल करूंक आसा फळ येयचे म्हज्या जिवितांत फळ येयचे देवाच्या राजाचे फळ येयचे काल करूंक आसा हा बी घालूंक आसा देखून सांगता हांगासर फेथ म्हणले काल जावन आसा जें कितें हांव आशा करनासा विश्वास म्हणले कालें जावन आसा भावार्थ म्हणल्यार कालें जावन आसा जें कितें हांव आशा करनासा ताचे कच्च्या पदार्थ कच्च्या वस्तू जावन आसा आतां म्हज्या जिवितांत आमी क्रिस्तांव काल करतात वेता आमी मिसाक वेता आमी देवाच्या उतरार आयकोंक वेता आयकोन आज देवाचे उतार न्ही ते आयकोंक बारी बरें आहलें अशें जालें की म्हजी पुरो काले लोव बरो उबी जाली म्हाका फुल्ल समाधान जालें फुल्ल शांती जालें काले आयकली देवाचे उतार कालें तांतूं शिकोंक मेळ्ळें ना पुरो जेजू विशयान बारी बरें सांगलें अशें सांगलें तशें सांगलें पुरो रेतीरेच्या विशयांत वर्णन करतात पळयल्यार हब्बा आकार वो रेतीरेन ताल्लो की रेतीर ताका केल्ली कळना बरें तशें जालां पूण ताका देवाच्या उतरांची समजोनी जोडटा गी मस्तू जावन आज देवाच्या उतरांची समजोनी जोडिनात देखून सांगता देवाचे उतार खंय पडले बरे फर्स्ट वय रस्त्यार पडलेले वय वाटे देगेर पडलेले रस्त्यार पडलेले बिये बरी म्हणटा आनी ताका काले सांगता ती देवाचे उतार केदाळा ताका दिता आसतना ते ताणें समजून येवंक ना देखून सैतान आयलो आनी ताच्या काळजा भितरले कालें करून गेलो सोर्न व्हरून गेलो बायबलांत मोतीक व्हरूना म्हणून आसा कोंकणीन पूण इंग्लिशान म्हणटा ही डजंट अंडरस्टँड इट म्हळ्यार ताणें समजोवंक ना म्हळ्यार हाका गरज आसा देवाचे उतार कालें करूंक समजूंक गरज आसा जर देवाचे उतार समजूंक ना आतां एग्जाम्पल सांगचें आतां श्रुती नर्सिंग गेला नर्सिंगाच्या चलतना सदांय कॉलेजीक चलताय सदांय कॉलेजीक बॅग व्हरताय बूक व्हरताय बट थंय वचून आरामसे न्हिदताय घरा येताय सदांय चलताय न्हिदताय घरा येताय एक वर्स जालें आतां सांग त्या एग्जाम येताना लास्ट फायनल एग्जामांत पास जावंक जाता की या थंय गेले स्कुलाक गेले कॉलेजीक गेले या कॉलेजीन बसले पूण थंय प्रोफेसर थंय शिकयताना सब्जेक्ट शिकयताना भितर व्हरूना काण घेवना सो पुरा वाऱ्यार चलता पूण आतां लास्ट एग्जाम आसा काल एग्जामा पास जावेत थंय कितें तें सब्जेक्ट थंय शिकयला तो शिकयल्लो सब्जेक्ट हांवें म्हाका समजूंक ना जाल्यार घरा येवन परत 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 हांवें काल करूंक आसा रिविजन म्हळ्यार तें हांवें भितर म्हज्या भितर भायर जालें अशें तें हांव सोडिना केदाळा भायर करता केदाळा हांव तें उतार समजोवन ताच्या विशयान तो सब्जेक्ट समजोवन भायर करता केदाळा मात्र कितें म्हज्या जिवितांत एग्जाम्स आसात त्या एग्जामान पास जाता वय की न्हय सो इन द सेम वे ते केदाळा म्हाका काम करूंक जाता म्हज्या कामाक केदाळा ते फायद्याक पडटा केदाळा हांव तें समजल्यार केदाळा हांव तें शिकल्यार मात्र म्हज्या कामाक फायद्याक पडटा नाजाल्यार म्हाका तें काम करूंक जाता की आतां एकलो बायलो मनीस भायर आसा ताणें वचून शीदा काम करूंक जाता नर्सिंगाचें या मेकॅनीक ताणें वचून शीदा मेकॅनीक काम करूंक जाता की ना ताच्या विशयान ताणें कालें करूंक आसा समजूंक आसा जाणवाय जोडूंक आसा एक दिसान जाता की एक दिसान जायना तशेंच देवाचे उतार खंय समजोनी मेळटा समजोनी दितात थंय वचून म्हाका कळीत म्हाका तें शिकूंक जाय आनी तेदाळा मात्र म्हज्या जिवितांत हांवें काल करूंक जाता तें कार्याक घालूंक जाता जर तर ते देवाचे उतार समजूंक ना ते कार्याक घालूंक जायना कशें रांदूंक शिकतात न्ही रांदूंक
फर्स्ट थोडे आयटम आमकां करूंक वतना फर्स्ट म्हाका कुंगडाची कडी करूंक वतनातले सो खंय म्हाका बरी कडी लागली ताणें कालें केलें ताका सदांच हांवें कॉल करून विचारचें म्हाका इल्लीशी कुंगडाची कडी धाड म्हणून तशें गी तशें जाता गी रेसिपी व्हेरी इम्पॉर्टंट रेसिपी काल करतात ताणें कितें केलां ताची रेसिपी म्हाका सांग जाय ते आनी ती रेसिपी हांव करूंक स्टार्ट करता एक दिसान बरें जायना जावंक पुरो पूण हांव तें परत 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 करतना तें कितें म्हाका करूंक मागीर ताच्याकी बरी रेसिपी ताच्याकी बरें तें कुंगडाची कडी करूंक म्हाका जायना गी जाता की जायना सो एकच दिसान जायना जावंक पुरो बट हांवें परत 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 करतना काल जाता बरें जाता तशेंच आमच्या जिवितांत देवाचे उतार दिला समजोवंक तितलेंच न्ही ते देवाचे उतार बी जावन आसा केन्ना ते कच्च्या पदार्थ हांव ते बी म्हणले एक वस्तू ते म्हज्या मोल्डान म्हज्या आशा म्हणले एक मोल्डान हांव घालता त्या वेळा मात्र ते काल जावन येता फळ जावन येवन येता सो एक मनीस चिंत्यांगी आतां सकाळी आमी शिकल्या मदर मेरीच्या विशयांत वय गी मदर मेरी सो मदर मेरीक तिने फस्ट तिच्या भितर फळ हे जे जाल्यार सो आमी सांगतात न्ही सो देव जावं तुज्या कुशीचे फळ सांगता की ना सो ते फळ कोण जावन आसले जेजू सो जेजू मनशा रुपी दिसाचे जाल्यार पयले तिने काल स्वीकार केले पयले काल स्वीकार केले उतार खान गेले ते उतार भितर खान घेवन ते जोगासन करून दवरले आठान ते भितर कालें जालें ते काल जाता न्ही न्ही कन्फ्यूज जाली आतां कन्फ्यूज जावन भितर ते वाडोवन आयले आनी वाडोवन येताच एक मेच्यूर टायम एक पुरा मेच्युरिटी जाल्या उपरांत तो भायर येता आसतना एक भुरगो जेजू आयलो तो जेजू वाडावळ जालो आनी त्याच जेजून आमकां कालें केलें सुडका दिली तशेंच उतार केदाळा आमी ते म्हज्या आशेन म्हज्या मोल्डांत घालता त्या दाळा काल जाता ते उतरांचेर हांव काल करता कन्फ्यूज जाता कोंबी पळयल्या न्ही तुमी कोंबी सो कोंबी काल करता तांत्यां दवरता वय गी तांत्यां दवरल्या मागीर तिका आतां कालें काडूंक जाय पिलां करूंक जाय तिका पिलां काडूंक जाय सो ती कोंबी चलता वचून एक कोंकता कोंकल्या उपरांत ताच्या भितर तान पिलां येतात वय तशें ती वय आनी ती म्हणटा तशें तळे मागीर कालें करता कोंबी कालें करता त्या तांत्यांक कालें करता उबेक बसता आनी बसल्या उपरांत कितले दीस बसता 30 दीस कितले दीस आनी ती वता न्ही तुमगेर कोंकणान पिलां काडून ना 21 days वय गी ती कोंबी कालें करता 10 दिसां उपरांत पळयता की कोंकून पील आयले पळया म्हणून 10 दिसां उपरांत पळयता की 15 दिसां उपरांत पळयता की ती कोंकी ना पूण केदोळ मुशेर ती पिलां ती तांत्यां फुटोवन भायर येना तेदोळ मुशेर ती उबेक बसता वय की ना केले मदें कोंबयेची कोण बॉयफ्रेंड आपयता म्हण को हांगे गायदोळ मेळ्ळा मांको मेळ्ळा बिर्याणी मेळ्ळा म्हण आपयता म्हणून भायर धांवता की उठून भायर धांवता की भायर धांवना ताची कोण म्हणटा कोंबयेची काजन्सा कोंबयेची आनी कोण पुरा आसा फॅमिली भायर पुरा को म्हणून सांगून पुरा बरें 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 वस्तू सोदून आका कोंबयेक दाखयल्यार ती धांवता की भायर तांत्यासून चलना ती केवळ त्या तांत्याच्या वयर बसता केदोळ मुशेर बसता त्या तांत्या तावन पिलां आपणा तावन तूं फुटोवन भायर आयल्या शिवाय ती तेदोळ मुशेर तेन तावन सोडून भायर चलना म्हळ्यार कोंबयेक पील दिसलें गी पयलें खाली तांती वय गी सो ती कालें केलें त्या प्रोसेसींग तो टायम तिणें खाण गेलो आनी ते खाण गेल्ल्या द्वारे आतां तिका कालें पळोवंक मेळ्ळें तिची पिलां पळोवंक मेळ्ळें तशेंच बट आमी क्रिस्तांव कालें करता पुरा चलता आमकां कालें आतां एग्जाम्पल चिंता की भलायकी जाय जे सो भलायकी जाय जाल्यार तो कालें करता आमी कालें करतात चलता की ना भलायकी आतां डॉक्टरशीन म्हणूंकूच ना भलायकी खंय येतात कोणाचो उडास येता उडास येता की ना उडास इलेक्शन कालें म्हणटात प्रॉब्लेम सांगात बगैर म्हजे खातीर आमकां मागण्यांत दवरा म्हणना की ना या जेजू कशें चलता जेजू म्हाका बरें कर गूण कर जेजू रोडोन गोळकन तांत मागूंक चॅम्पियन्स आसात
आम्ही क्रिस्तवा हांवें मागूंक हांगा न्यू मागणे पळयला मोरये माय आमकां बरी मरण दी म्हणून आमी मागता. तेय आसा हांवें आयकलें हांगा म्हाका म्हजे खातीर म्हाका एक बरें मोरान मरोंक कृपा दी म्हणून. सो मरोंक कृपा जाय गी. सो म्हाका हांगा जियोंक कृपा जाय. सो देखून देवाचे उतार सांगता आमी शिकल्यांत मरण आनी जिवीत खंय आसा जिबेचेर आसा. सो ही जिबेर कितें हांवें उसारलां तें म्हज्या जिवितान कार्य करता. मागीर म्हणटात ओ म्हाका कित्याक विग्गी म्हज्या भुरग्यांक कितें विग्गी येलें कित्याक बरें मरण मरोंक आमकां कृपा दी म्हूण घरांत मागतात. पूण अगर हांव बरें केलें तर म्हाका बरें मरण येना गी. सो बरें कशें करचें बरें बी घालता बरें फळ येता आनी तें बरें फळ केवळ म्हाका मात्र गी तें फळ आतां एक रूख ताका फळ जाता केवळ तर फळ रूख सांगता गी. तुम्ही म्हज्या सरावंडिंगार पडलें फळ म्हज्या रुखार ह्या रुखार जाल्लें फळ तुमी कोणीच व्हरूंक ना. रूख सांगता गी ना. सगळ्यांक आसा गी ना फळ खावंक. सो रूख स्वार्थी आसा गी निस्वार्थी आसा. बट तो मनीस स्वार्थी. तो काल करता पुरा म्हाकाच म्हाकात म्हाकात स्वार्थ. आनी हांगासर पळया आमकां आतां भलायकी जाय. सो आतां हांवें भलायकी जाय जाल्यार जेजू कडेन वचोन जेजू म्हाका भलायकी दी बरी कर म्हाका बरें कर बरें कर बरें कर जेजू म्हाका गूण कर गूण कर गूण कर. तो मागलो हे मागणें ताका फळ हाडटा गी ताच्या जिवितांत हाडटा गी. म्हळ्यार कित्याक फळ हाडना हांव तें जेजू कशें चलता ह्या जेजू कडेन हांव कशें मागता आशेन मागता. कशें मागता आशेन होप होप म्हळ्यार जेजून म्हाका बरें करूंक ना. देखून आतां म्हजे भितर कालें आसा पिडा आसा म्हजे भितर प्रॉब्लेम आसा म्हजे भितर समस्या आसा. जेजू हांव आतां समस्या वचून कोणा लागीं चलते आसा समस्या खांदून कोणा लागीं चलते आसा. म्हजें फोकस म्हजें ध्यान खंय आसा समस्या वयर आसा. सो कोण समस्यांक फोकस करता ह्या समस्याच्या विशयान चिंता ताका बरी भलायकी हाडूंक जाता गी. आनी एक रितीन तो समस्या वचून तो मागता. ताणें बिलीव केला ताणें पातयला जें कितें म्हजे भितर आसा तेंत. देखून तो काले म्हणटा म्हाका गूण कर कित्याक हांव आतां सिकान आसा म्हणून पातयेला. बट जेजूक ऑलरेडी कळीत आसलेलें आमकां प्रॉब्लेम समस्या आसात. कळीत आसा की ना देवाक देवाक आसलें की ना. सो आमी काले म्हणटात पिडेंत पडटले पिडा आमकां आसा म्हूण कळीत आसा की ना. कित्याक हें पुरो आयलें कित्याक म्हळ्यार ताचें मूळ ताचें रूट कालें जावन आसा पाताक. सो जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयलो त्या पातकांत हांव सोडोवंक काल्याक आयलो त्या पातकांतावन आमकां सोडोवंक त्या पिडेतावन आमकां सोडोवंक त्या दुखीतावन आमकां सोडोवंक त्या समस्यातावन आमकां भायर हाडूंक. सो जेजू कुर्सार मेलो गी मरतलो गी. सो आमचे खातीर कुर्सार तो मेलो. सो कुर्सार मरता आसतना ताणें काल सांगलें संपदलें म्हणून सांगलें. हर एक जें कितें आमकां जाय ताणें काल केलें कुर्साच्या मुखांतर आमकां कर्ण दवरलें. सो आज आमकां जाय जाल्लें हर एक ताणें कर्ण दवरलां. तें आमकां कशें कळीत जाता केल्लें देवाच्या उतरां मारिफात. जर एक मनीस देवाचें उतर समजूंक तो तयार ना तो मागता बट समजूंक तयार ना त्याच्या जिवितांत देवाचें फळ हाडूंक जाता गी. जेजूचें फळ हाडूंक जाता गी. ताच्या जिवितांत भलायकी हाडूंक जाता गी. ताच्या जिवितांत समाधान हाडूंक जाता गी. ताच्या जिवितांत शांती हाडूंक जाता गी. ताच्या जिवितांत बरो फुडार हाडूंक जाता गी. ह्या बरें जॉब ह्या बरें बिजनेस ह्या बरेंपण हाडूंक जाता गी. हर एक हाडिजे जाल्यार मेनली ताचें कालें जाय जें उतार म्हणलें कच्च्या वस्तू जाय जे. आतां मस्तू जाणां कालें करतात भलायके खातीर. आतां पळोवंक गेल्यार आतां उतार आसा. सो खंयचे उतार आमी आतां ओके म्हाका एक बॉटल मेळ्ळा गी. ओके आतां हांवें सांगलें आशा म्हळ्यार ती जावन आसा म्हजी कालें जावन आसा मोल्डाक कोंकणीन कालें म्हळ्यार अच्छी अच्छी. आशा म्हणली म्हजी कालें जावन आसा अच्छी. सो ही अच्छेक आतां कच्च्या वस्तू कच्चा पदार्थ
जाल्यार मात्र काले येता प्रोडक्ट भायर येता वैगी. सो हांवें सांगलें हे चेराचे आच्चेक म्हळ्यार मोल्डाक काले कच्चा पदार्थ घाले, प्लास्टीक घाले आणि भायर काले आयले चेर आयले. सो आता उदाहरण आमी आमी हर एक पटी उलयतात, आमच्या तोंडांतावन हर एक पटी येवची उतरां बरी उतरां आसात की सट्टाव जावन जे कितें दिसता तिंतू उतरां येतात, दिसता तिंतू उतरां सट्टाव जावन आमी पळोवंक गेल्यार आमकां हांगा पळोवचे पिडा. हर एक पटी उलयतात काले उलयतात पिडा उलयतात. सो ताची आतां कच्च्या पदार्थ सगळे दीस म्हणटा म्हाका BP आसा, म्हाका शुगर आसा. खंयचेय फूड पळयतना तो म्हणटा म्हाका जायना, म्हाका शुगर आसा, म्हाका डॉक्टरान हें खावंक न्हू जमळा, तें खावंक न्हू जमळा. तो काले करता म्हाका शुगर आसा. आतां तो ताचे एक आच्चेंत काले बरते आसा शुगर आसा, म्हाका शुगर आसा. आतां कालें जाता भायर येताना कालें जाता इल्लेशें शुगर येता की बरनू शुगर येता. मागीर परतून म्हणटा जेजू म्हाका गूण कर, जेजू म्हाका गूण कर, मुजी शुगर खंडपटे वाडला. सोमा आसा की ताची प्रेयर नो. आतां ताका समस्याक कालें जायजे समाधान जायजे वैगी, समस्याक ताका कालें जायजे सोल्युशन जायजे. सो सोल्युशन खंय आसा उतरांत आसा. सो आतां एका मनशाक भलायकी ना तर ताणें पयले कच्च्या वस्तू सोदूंक जाय. कळ्ळें जाल्यार मार्केटीक आमी चलतात न्ही, हांगा घरा खाली जालें जाल्यार काले करतात मार्केटीन सोदून हाडटात की ना, वस्तू हाडटात की ना. सो तशेंच कच्च्या वस्तू सोदूंक आमकां ताचे कालें जायजे बायबल, तेच उतरांचो बायबल जायजे. सो आतां त्या बायबलांत आतां एग्जाम्पल आतां पळया भलायकी ना ताका कशी भलायकी खंय जावन आसा बायबलांत आसा खंयच्या आसा. तूं आतां शिकलाय कळीत आसा. सो मसू जाणांक कळीत ना. सो आतां भलायके खातीर आमी वशांक कितें उतार खंयचे 1 Peter 2:24 पेद्रूचें पयलें पत्र वाक्य 1 अध्याय 2 वाक्य 26. पवित्रपणाक जेवचे खातीर कुर्सायल्या आपल्या कोडीन ताणें आमची पातकां वोवयतलो आणि वोवयली म्हणल्यार व्यत्यास आसा की कुर्सार आमी पातकांत मरोवन ताणें पातकां वयली परतून अशा आमी पातकाक मरोवन पवित्रपणाक जिवोवचे खातीर कुर्सायले आपले कुडींत ताणें आमची पातकां वोवयली. म्हळ्यार ऑलरेडी ताणें पातकां आमची काले ताच्या कुडीचेर काण गेली आणि त्या कुडींत ताणें पातकां काण घेवन आमकां ताचें नितीवनपण दिलें. सो आमचो पातकाचो स्वभाव कोणे काण गेलो जेजून काण गेलो आणि जेजूचो स्वभाव कोणाक दिलो आमकां दिलो. सो जेजूचो स्वभाव समस्या उलोवचो की समाधान उलोवचो स्वभाव. सो बट आमी काले उलयता आमच्या तोंडांतल्यान काले येता समस्या येतात. देखून समस्या उलयल्ल्या वरवीं आमी समस्या उणे जातात की समस्या सडी जातात. जेजू मागीर आमी सांगता समस्या कित्याक सडी जाल्यार म्हज्या जिवितांत कित्याक जेजू इतले म्हाका समस्ये इतले प्रॉब्लेम कित्याक जेजू म्हणटात की ना. सो कित्याक रूट कालें जावन आसा थंयसर रूट म्हळ्यार ताचे जड म्हळ्यार ताचे पाळ कालें जावन आसा हांव तोंडांतल्यान उलयल्ली उतरां. सो म्हजी आशा आसा जाल्यार त्या आशा म्हणले एक काले म्हणटात अच्छेंत हांव काले घालते आसा समस्यात बोर नासा. पूण आतां भायर येताना रियालिटी कालें जावन आसा समस्या उणें येता की चडत येता देखून उपरांत पळया उपरांतले भाशा ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. आतां म्हजी आशा आसा म्हाका गूण जावं कालें जावं म्हजी आशा कालें जावंक आसा गूण जावंक म्हळ्यार म्हजी आजची कालें जावन आसा गूण जावची. हांव आतां कच्च्या पदार्थ म्हळ्यार देवाचे उतार काण घेता तातूंत म्हाका भलायकी दिसता की रियालिटीन दिसना. पूण त्या उतरांत ताणें म्हाका बरयल्लें ताच्या उतरांत कळीत दिसता की ना दिसता कालें म्हणून ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण
जाल्यात म्हळ्यार जेजू केदाळा आमकां गूण केला आज केला आमी ना आज करू ना केदाळा गूण केला जेजू केदाळा कुर्सार आमचे खातीर मेलो त्याच घडये आमची पिडा कोणे कांगेली जेजून कांगेली आणि ताची भलायकी कोणाक दिली आमकां दिली आता ते उतार हांव काल करता म्हज्या साचांत म्हज्या आचेंत हांव उतार ते कान घेता आनी घडये घडये भरता कच्चा पदार्थ कशें ते ही वस्त हे चार कच्चा पदार्थ भरले तशेंच हांव ते उतार म्हणलें कच्चा वस्त कान घेता आनी हांव सांगता जेजू तुज्या गाया वरवीं म्हाका गूण केल्ल्या खातीर अर्गां दिता जेजू तुज्या गाया वरवीं म्हाका गूण केल्ल्या खातीर अर्गां दिता आतां चिंत्या एका मनशान इतलेंत कच्चा वस्तू भरली काले फायदो आसा कित्याक तूं हे फूल जावन हे पुरा साचा फूल जावन एक प्रोडक्ट येवंक आनी तूं काले जायचे फुल जायचे. फूल जायचे की नाका सो आनी ताणें इल्लेशें भरलें जाल्यार तातूंत प्रोडक्ट भायर येवंक जाता प्रोडक्ट भायर येवंक जायना आतां ताका प्रोडक्ट पुरा भायर येवचें जाल्यार जशें चाराक आतां 1 kg प्लास्टीक जाय ताणें 1 kg प्लास्टीक तातूंत घाल्यार मात्र चार आयले वय गे तशेंच म्हज्या साचांत म्हळ्यार म्हज्या आजचेंत हांवें कालें करूंक जाय जे दोळ मुशेर ते प्रोडक्ट फूल जावन म्हाका भायर रियालिटीन दिसना आतां म्हाका भलायकी भायर दिसना ते दोळ मुशेर हांवें ते उतार कालें जावं करूंक जाय घालूंक जाय म्हळ्यार मुनोवंक जाय म्हज्या तोंडांतल्यान हांवें उसारूंक जाय म्हज्या तोंडांतल्यान हांवें कंटिन्युअस उसारूंक जाय जे आतां थोडी कालें करतात म्हळ्यार उतार कितले मनशा हांवें इतलें म्हळें म्हाका आणकी गूण करूं ना जेजून आणकी म्हाका गूण हांव आणकी गूण जावना न्ही तर असो बोवार्थ कालें आसा गूण जाताले. असो बोवार्थ कालें जावन आसा जेजून गूण केला म्हणून न्ही जेजू आणकी गूण करता म्हणून सो हो आणकी काल्यांत आसा आशा. आशेन आसा भावार्थ म्हळ्यार जे म्हज्या दोळ्यांक दिसना पूण ताची खात्री आसा ती खात्री कशी आसा देवान केल्ल्यान आसा जेजून ऑलरेडी केल्ल्यांत आसा सो हांव केदाळ जेजून कितें म्हजे खातीर केलां तें हांव उलयतां आनी उलयतां काल जाता ते म्हज्या रियालिटींत पळोवंक मेळटा समजलें मेळटा सो एक मनशाक आतां कालें म्हणटा हें आसा कर्ज आसा कर्ज म्हळ्यार लोन आसा लोन आसा आतां तो कालें म्हणटा सगळे दीस खंयच्या विशयान चिंता ताचें आलोचन खंयची जावन आसा रीण आसा म्हाका रीण आसा कितलो म्हाका पयशे तेंतावन येना खंयचे येनात कितले गळ्यारी पावना म्हणटात की ना कितले गळ्यारी पावना सैतानाक कळीत आसा सैतान अशेंत आमकां अडचणीक घालता अडचण आडयता आनी हेंच उतार म्हज्या जिवितांत कालें करूंक लागिता उलोवंक लायता प्रेशर आडयता खंयतावन प्रेशर आडयता परिस्थिती आडयता त्या परिस्थिती म्हजे तोंडांतल्यान उलोवंक लायता एक्चुअली हांवें कालें उलयचें आसलें म्हाका जेजून कालें करूंक सांगलां म्हाका अधिकार दिला वय गी खंयचो अधिकार त्या परिस्थितीक उलोवंक वय गी बट त्या परिस्थितीक त्या समस्याक उलोवच्या बदलाक हांव कालें करता समस्या तूं उलयता सो सैतानाक कळीत आसा परिस्थिती हाडली आतां जेजूच्या मुखार सैतान नाडोवंक आयलो की ना नाडोवंक आयलो सो जेजू आतां नाडोवंक येताना ताणें सैतानाचें उतर आयकलें की त्या सैतानाक देवाच्या उतरा वरवींच ताणें अधिकार चलयलो अधिकार चललो थंयसर 2 मसले आहले आनी 5 उंडे आसले थंयसर कितें उणें आसा तेंच जेजू उलयलो की ते उणेपण आसल्याक थंय आशिर्वादांनी ते भरतीपणाची उतरां उलयलो आशिर्वादाची उतरां उलयलो आशिर्वादाची उतरां उलयलो उणेपण ताच्या दोळ्यांक दिसतालें वय गी सो जें कितें उणेपण आसा तें ताणें उलोवंक ना वय गी सो जें कितें जाय तें तो उलोवंक लागलो तशेंच जेजू आमकां शिकयता आमकां आमची आशा म्हणल्यार ताचे कच्च्या पदार्थाचे कच्च्या वस्तूंचे उतार ते आमी घाली जाय आनी ताचे सर्गींचे राजाचे फलितांश फळ आमच्या जिवितांत हाडी जाय म्हळ्यार आतां एकलो मनीस कर्ज आसा मस्तू ताका कर्ज आसा मस्तू ताका लोन आसा सो तो कालें करता लोनाचे उतरां उलयता आतां ताच्या साचांत कालें पडलें खंयचें पडलें तेंच पडोवंक लागलें सो आतां ताच्या जिवितांत लोन उणें जायत की चड जायत कर्ज उणें जायत की चड जायत पूण ताका पर्यार जेजून दिला की ना
थंय दिला. खेळाचा पर्याय देवाचे उत्तर तसा बट कितें आसा हा 1 Corinthians 8:9 पळय आमी थंय 1 Corinthians पयलें पत्र 8:9 1 की 2 की दोना भितर एक पळय. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे उदारपणाने हा उदारपण तुम्ही जाणात. तो ख्रिस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बल हा लो अशा आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची उदारपण उदारपण तुम्ही जाणात. तो ख्रिस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. सो जेजू आमच्या खातीर कोणा खातीर तो ग्रेस्त आसलो तो कोणा खातीर दुर्बळ जालो हा आमच्या खातीर दुर्बळ जालो कोणाक ग्रेस्त करच्याक आमकां ग्रेस्त करच्याक. सो आतां एक मनीस आसा तो मस्तू खर्चांत आसा मस्तू लोणांत आसा मस्तू आर्थीक संकश्टांत आसा बट तो मनीस काय करता जेजू कशें चलता या देवाशेन मागता जेजू कडेन मागता कशें मागता जेजू म्हाका हे लोनांतून भायर काड जेजू म्हणजे हे लोन फारीक कर जेजू म्हणजे म्हाका या आर्थीक संकश्टांतून भायर काड जेजू म्हणजे आर्थीक संकश्ट पयस कर. आता तो आर्थीक संकश्ट पयस कर म्हणून कित्याक मागता कितें ताणें दोळ्यांनी पळयला समस्येत पळयला देखून तो काय करता समस्या वरवीं मागता समस्येत मागता पूण ताची आशा आसा समस्येतून भायर येवंक पूण जेजू कडेन वचून कशें मागता समस्येत मागता. जेजू न्हू तुजो समस्या मागल्यार तुमकां हांवें पर्याय दिता म्हळ्यार समस्या न्ही मुझे तावन घेयात हांव जावन मुझे तावन समाधान घेयात म्हळ्यार मुझे उतार घेयात हांव जावन आसा सत वाट जिवीत हांव जावन आसा जिवीत म्हळ्यार ताची उतरां जावन आसात काले जिवीत जें कितें खंयच्या एरियांत मरण आसा त्या एरियाक जिवीत कोण जावन आसा जेजूचे उतार जावन आसा. सो आतां तो मनीस ताका मस्तू लोन आसा ताका मस्तू कर्ज आसा ताका मस्तू आर्थीक संकश्ट आसात. सो तो मनीस ताणें मागता आसतना ताणें खंयचे उतार उलयचे सो हेंचो उतार जेजू तूं ग्रेस्त तरी काल जालोय म्हजे खातीर दुर्बळ जालोय आनी तुज्या दुर्बळकाये वरवीं तुवें म्हाका ग्रेस्ती केल्ल्या खातीर अर्गां दिता जेजू. आतां ताचें कालें जावन आसा ताची आशा जावन आसा खंयच्यातून भायर येवंक आर्थीक संकश्टांतून भायर येवंक. आतां तो कालें करता ताका कच्च्या पदार्थ भवार्थ म्हळ्यार कच्च्या वस्तू ताचे भवार्थ आमी भवार्थान ते दोळ्यांक म्हाका दिसता की तें कालें ग्रेस्त काय दिसता की काले पयशे दिसता की कांय ना पूण ताच्या उतरांत ताणें बरयलां जें कितें उतार आसा तें जावन आसा सत वय गी सत आसा की ना उतार फोट आसा की उतार फोट ना. सो तें उतार हांव कालें करता कंटिन्युअस सांगता उतार हांव कंटिन्युअस म्हणटा तें उतार आतां कालें करता म्हज्या जिवितांत कालें हाडटा फळ हाडटा. आतां पळोवंक गेल्यार काजार जावच्या पयलें आमी आमचे काजार जावच्या पयलें हांवें सांगलें हाच्या पयलें सांगलां कितले आहले खाली जस्ट हातांत 40,000 आहले म्हज्या हातांत 40,000 आहले. म्हाका घराचें कामी आसलें बांदूंक आमकां तें घर बांदूंक आसलें घराचें रूम कुर्सोवंक आनी काजाराक टोटल म्हाका 11 लाख घर जाल्लें. कितले लाख 11 लाख. सो म्हज्या हातांत कितले आहले वता की जस्ट 40,000 50,000 आहले. सो हांवें काल केलें हेंत उतार आनी एक उतार आसा जो फिलिपियन्स 4:19 पळया आमी फिलिपियन्स 4:19 जेजू ख्रिस्ताते आमकां असलेले दराळ संपत्तीवरवी म्हजो देव सर तुमच्या गरजाक उदारपणी पावलो. हेंत उतार हांवें कालें केलें जेजू तुजे ते असलेल्या दराळ संपत्ती वरी म्हजो देव म्हज्या सर गरजांक पावल्ल्या खातीर हांव अर्गां
दिता. जेजूत मुजे ते असलेल्या दराळ संपत्तीवर मुजो देव मुझ्या सर गरजांक पावल्या खातीर हांव अर्गां दिता. सो आता मुजी आशा म्हाका काल जाय, म्हाका म्हज्या घराक गरज असले आर्थीक गरज जाय, म्हज्या काजाराक आर्थीक गरज जाय, ताका काल जाय पयशे जाय. सो म्हज्या दोळ्यांनी पळयतना काय ये दिसाना, दोळ्यांक काय दिसना. बट हांव काल केलें देवाचे उतार कंटिन्युअस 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 म्हणूंक लागलो. ते काल जावन आसा हांव म्हज्या त्या आजची आसा त्या साच्या या त्या मोल्डाक हांवें काल केलें रॉ मेटेरियल कच्चा पदार्थ सप्लाय करूंक स्टार्ट केलें आनी रियालिटींत त्या घराक जाय जाल्ले ते पयशे आनी काजाराक जाय जाल्ले हर एक कर्ज एकच ते एक लोन नासतना पुराय की पुरा देवान म्हाका फावो केला. समजलें? सो आमकां काले म्हळ्यार भावार्थ म्हळ्यार कितेंच म्हणून गोतू ना. सो जेजू कडेन आमी मागोवंक चलता, जेजू कडेन आमी चलता प्रेयर करूंक मागण्याक मागता. कितें मागता? केवळ म्हज्या आशेन या केवळ म्हज्या समस्या तुका परिहार दिता म्हणून सांगोना, या आशा तुका परिहार दिता म्हणून सांगोना, आशा तुका जैत दिता म्हणून सांगोना, समस्या कण घेवन तूं मागल्यार तुका जैत दिता म्हणून सांगोना. भावार्थान केल्ले मागणे तुका जैत दिता म्हणून सांगला. वय की भावार्थ तुमकां जैत दिता म्हणून सांगला, भावार्थ तुमकां भलायकी दिता म्हणून सांगला. सो भावार्थ म्हळ्यार जे कितें म्हज्या दोळ्यांक दिसना पूण ते ऑलरेडी आसा. कशें कळटा आमकां आसा म्हणून? देवाच्या उतरांच्या मारिफात कळीत जाता. सो हे देवाचे उतार कान घेवन हांव सांगता हर एक दीस सांगता. आता म्हज्या जिवितांत हांव काल घालता ताची देवाच्या उतरांची बियो घालता. सो बियो गलते आसा तो गल्ल्यो बियो आनी ताका अर्गां दिता, अर्गां जेजू. सो हांव काल करता ताका उदक घालता, ताचें पोशण करता, ताका ईट घालता. कळ्ळें की? सो आतां घालता आसतना ताचो टायम येता, ते वाडटा, ते वाडोवन ताचो टायम येता आसतना तातूंत 100% फळ येता की ना? फळ येता. हर एक बियेंत फळ येवची तसली सामर्थ सकत आसा. तशेंच देवाच्या उतरांत फळ येवचे तसली सकत आसा. एकलो मनीस काम आसना, काम ना. सो तूंय मागता म्हाका काम ना जेजू, म्हाका काम ना, म्हाका बरें काम दी जेजू, म्हाका एक बरें काम दी म्हूण. मागीर ताका काम मेळना जाल्यार मागीर परतून रोडोन मागता, काम मेळना. लास्टाक निराशा जाता की ना? कित्याक म्हळ्यार तो आशेन मागता, भावार्थान मागना. सो देवाचे उतार सांगता आमी पळोवंक चलता जाल्यार पळया मार्क 11:24 पळया. मार्क 11:24. देखून हांव तुमकां सांगता कितें सकल मागण्यार तुम्ही मागता, देखून हांव तुमकां सांगता कितें सकल मागण्यार तुम्ही मागता, कितें सकड मागण्यांत तुमी मागतात तें तुमकां मेळटलेंच तें तुमकां मेळटलेंच म्हूण सत्माना, म्हूण सत्माना, मेळटलेंच मेळटलेंच म्हूण सत्माना, म्हूण सत्माना. मेळटलेंच देवाचे उतार हे कोण सांगता? खुद्द शिसांनी बरयल्ले न्ही, शिसांक पवित्रात्म्यान दिल्ले रेव्हलेशन न्ही, खुद्द जेजूत तू ते सांगले उतार. वय की जेजून तू सांगले काल म्हणून सांगता देखून देखून हांव तुमकां सांगता. ओके, उपरांत कितें सकड तुमी मागण्यांत मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत्माना. पयले काले तुमकां पयले मेळ्ळांच म्हणून सत्मान आनी उपरांत मेळटलेंच. बट आमी काले करता पयले आमकां मेळोन दी मागीर आमी सत्मान जावं. वय की आमी कशें करता? पयले मेळ्ळ्या उपरांत आमी सत्मान जावं. मेळच्या ताच्या पयले काले मेळ्ळांत म्हणून सत्मानचें, काल पयले मेळ्ळांच म्हणून काले करचें, मेळ्ळे उपरांत जाल्यार मेळ्ळे म्हणून सांगेत, मेळच्या पयले काले म्हणचें. बट जेजू काले सांगता मनशाचो भावार्थ कसो? पयले हांव पळयता उपरांत हांव सत्मानता. पयले ह्या दोळ्यान हांव पळयता उपरांत हांव सत्मानता. हो कोणाचो भावार्थ जावन आसा? हो मनशाचो भावार्थ. पूण देवाचो भावार्थ कसो जावन आसा? पयले तूं मेळ्ळा म्हूण सत्मान, उपरांत तुका मेळटलेंच. सो आतां हांवें काल करेजे
एक एक मनशाक आतां जॉब ना जाल्यार हांवें ते जॉब पळय जाय कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां हर एक ह्या संवसारांत पुरा सगळें करून दवरलां मनशाक पयलें रचलो की मागीर रचलो मनशाक पयलें रचलो न्ही मागीर मनशान सांगलें म्हाका भूक लागता जेजू म्हाका काले म्हणी फ्रूट आसा खंयचे खावचे ते फ्रूट म्हाका कर जेजू म्हाका ताण लागता म्हाका उदक करून दी जेजू जेजू म्हाका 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 वारें वारें काडून घाल्लें न्ही ऑक्सिजन ना ऑक्सिजन कर जेजू ताणें तशें सांगलें मू ताच्या उपरांत पुरा जालें वैगी ऑक्सिजन जालें वारें जालें ताच्या मागीर उदक जालें ताच्या मागीर फ्रूट तो देवाक सांगतलो देवाक आका कालें कालें जाय तो देवाक सांगतलो कोण आदाम आवळे देवाक सांगतलो आनी देव एक एक करून चलतलो वैगी ना देवाक खंयचे मनशाक खंयचे गरज आसा ते पुराय पयलेंच करून दवरलें कितल्या दिसा पयलें 6 दिसा पयलें आनी उपरांत मनशाक ताच्या सारक्याचो आनी ताच्याच स्वरुपाचो कर्ण रचलो म्हळ्यार मनशाची कूड मातयेची रचली देवान मातयेची केली आनी ताचे भितर कालें केलें श्वास म्हणलो म्हळ्यार ताचोच तो आत्मो मनशाच्या भितर घालो आतां ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो म्हळ्यार आतां कशें आमी करी जायत काम आतां आवय बापूय सांगतात भुरग्यांक भुरगीं सरता जावन कोणाक इमिटेट करतात कोणाची साल आदारतात आवय बापूयची वैगिन्य जे कितें आवय बापूय करतात तशेंच वैगी करतात सो इन द सेम वे आमी आतां देवाची भुरगीं आमकां ताच्या सारक्याच्या स्वरुपाची रचल्यांत तर आमी कोणाक हें करी जाय इमिटेट करी जाय कोणाच्या सारक्याच्या प्रमाणे चलाजे देवाच्या जेजूच्या सारक्याच्या प्रमाणे पूण आमी जेजूच्या देवाच्या सारक्या प्रमाणे चलता की आजय आमी भिकारा प्रमाणे चलता कशें चलता आमचे हात अशे आसात की अशे आसात भिकारा भाशेन आसात अशें आसात जेजू दी जेजू जेजू म्हाका दी जेजू म्हाका तें ना जेजू हें ना जेजू म्हाका हें दी जेजू म्हाका तें बरी भलायकी दी जेजू म्हाका आनी काले काम दी जेजू तें दी जेजू म्हळ्यार हर एक काले भिकाऱ्या भाशेन मागणी करता भिकाऱ्या भाशेन माग म्हळां की भावार्थाचे मागणे माग म्हळां भावार्थाचे मागणे तुमकां काल दिता हर एक अन्न दिता म्हणून सांगला सो ह्या उतरा प्रमाणे तुमकां तुमी कितें तुमी चकड मागण्यान मागतात ते तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत्माना आनी ते तुमकां मेळटलें म्हाका एकटी कॉल आयलें एक भुरगें ते ताका डॉक्टर शिकोवंक आशा आसली डॉक्टर शिकोवंक सो ती बरी स्पिरिच्युअल फॅमिली बरी आत्मीक उतरांनी आसात पूण अशें न्ही की भावार्थान कशें मागचें म्हूण तांकां गोत्तू ना आशेन मागतात सो इतले मागणे करतात बट तिच्या भुरग्याक त्या भुरग्याक डॉक्टर करूंक आशा आसली डॉक्टर करूंक ताणें एग्जाम बरयलें एग्जामान फेल जालें सो ताका ते डॉक्टर करूंक ताका एक काले आशा आसली ताचें तें विजन फुलफील जावनातल्याक ते डिप्रेशनाक गेले आनी म्हणाले म्हाका हांव जेजू कडेन मागूंक मागना इतलें आमी मागलां मम्मी तुवें मागलें डाडान मागलें हांवें मागलें म्हज्या भयणीन मागलें पुरा इतलें मागणें केलें आमी लास्ट इतलें मागून आनी आमकां सीट जेजून दिवना देखून हांव आनी जेजूचेर फाती ना म्हाका हांव मागणें करना म्हाका खंयचेंय नाका म्हणून डिप्रेशनाक गेल्या उपरांत एक दीस तिका अशेंत युट्यूबार गी कोणा मुखांतर गी तिका उतार मेळ्ळे सो हे उतार मेळ्ळे आमचे उतार तिणें पळयले वर्ड पळयले सो प्रिचींग पळयलें सो पळयल्या उपरांत तिणें कॉल केल्या उपरांत म्हणाली ब्रदर मुझे अशे प्रॉब्लेम न्ही ते डिप्रेशनाक गेला आतां कालें सांगलें रे आयकना काल जालें म्हण विचारलें ते म्हळ्यार आमी अशें ताका जाय आसलें डॉक्टर शिकोवंक आनी केद्दोळय ताचें डॉक्टर शिकचें एक ड्रीम आसलें आनी मागतालें अशें जेजू म्हाका डॉक्टर शिकोवंक म्हाका डॉक्टराची बरी सीट मेळोवन दी जेजू म्हाका परिक्षेन पास जावंक म्हणून मागतालें सो अशें मागणें करता आसतना ते ताका सीट मेळोना आतां निराशी जाला सो निराशी जावन आतां म्हाका खंयचेय नाका कांय नाका म्हणून डिप्रेशनाक गेला आतां कंत करना आसा सो ताका सांगलें ते म्हजे कडेन उलयता गी ओके उलोवंक दिता ताका समजयलें कशें भावार्थान मागचें सो ताका कशें हांवें हेंच उतार खान गेलें जो आनी ताका उदाहरण दिलें अब्राहमाक देव ताका एक
एक उतार ताका दर्शनांत दाखयलें आनी ते दर्शनांत सांगूंक लागले उतार हांव तुका जायत्या जाणांक असो बापय जावन नेमला, जायत्या जाणांक असो बापय जावन नेमला. सो तूं पयले काले म्हणालो ना म्हाका संतत ना, तुवें म्हाका हांव तुका एक पुरस्कार हाडून येतलो, तुका एक व्हड इनाम हाडून दितलो म्हूण हांव दितलो म्हूण देव सांगता. पूण त्या वेळा अब्राम सांगता तुवें म्हाका दिवचें कालें आसा, म्हाका भुरगीं नात, हांव निसंतान आसा, म्हाका संतत ना, हांव वांजडो आसा म्हूण सांगता. पूण देव सांगता ना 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 ना, हांव तुका एक कालें करतलो, संतत दितलो, हांव तुका जायत्या जाणांक असो बापय करतलो. सो ताच्या उपरांत अब्राम कालें करता त्या उतराचेर पात येता, ते उतार स्विकार करता. कालें देवान ताका सीद आनी भुरगें ताच्या हातान दिलें की अब्रामा भुरगें हातान दिलें की भुरगें हातान दिवंक ना, बट ताका कालें दिलें देवान उतार दिले आनी ते उतार ताणें भावार्थान स्विकार केले. आता स्विकार केल्या उपरांत ताका सांगलें, ताका देवान भायर येवंक सांगलें. आता तो भायर चलता आसतना पळय वयर अंतराळाक पळयत आसतना ताका कालें दिसता ती नेकेत्रां दिसता राती, ही नेकेत्रां मेज. आता इतली तुजी संतत हांव करतलो म्हणटा. आता ताका नेकेत्रां मेजता आसतना कालें जाता ताच्या देवान दिल्ल्या बसवणाचो उडास येता. ओ इतली व्हडली म्हजी संतत गी, वा येदी व्हडली संतत गी, इतली व्हडली म्हजी संतत, देवान म्हजी इतली व्हडली संतत केल्या. आनी तो ताकाच म्हणटलो देवान म्हाका इतली व्हडली संतत केल्या, म्हाका इतल्या राष्ट्राचो बापय केला. उपरांत परतून मेळटा देव ताका परत आनी सांगता ताका अळे ही रेंव आसा न्ही, ह्या रेंवे बरीच तुजी हांव संतत करतलो, तुजी संतत. आता ह्या रेंवे बरी तुजी संतत जातली आनी ती रेंव पळोवंक सांगता अशीच तुजी संतत म्हणून सांगता. सो आता काल सांगता रेंवेक पळयतना वा देवान म्हाका येदी व्हडली अशीच तूं रेंव मुशेर मेजूंक जायना, तितली व्हडली म्हाका संतत. उपरांत परतून देव ताका मेळटा तुजे ह्या पडयता ह्या टायम ह्या वेळार हांव तुजें नांव अब्राम न्ही, तुजें नांव अब्राहाम. सो अब्राहाम म्हणल्याचे अर्थ कालें जायत्या जाणांगाचो बापय. पयले कालें म्हणाल अपात येतलो ताका अब्राहाम म्हळ्यार वांजडो, म्हळ्यार भुरगीं नात. आता कालें करता अब्राहाम. सो अब्राहाम म्हळ्यार कालें जायत्या जाणांगाचो बापय. आता ताचें नांव चेंज करता. सो देवान कितें नांव दिलां तेंचं नांव आता उरलीं पुरा कालें आपयतालीं पयलें ताची फॅमिली, ताची कुटुंबाची, ताची सगळी गांवची कालें आपयतालीं अब्राहाम म्हळ्यार ताचें मिनींग कालें अर्थ कालें आहलें वांजडो, भुरगीं नात, निसंतान भुरगीं नात. सो आता तशें आपयता ना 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 म्हजें नांव आज तावन चेंज केलां. तुजें नांव कालें चेंज जालें? म्हाका देवान नांव दिलां की अब्राम न्ही अब्राहाम म्हळ्यार कालें अब्राहाम म्हळ्यार जायत्या जाणांगाचो तूं बापय. आज तावन लोक तुमी म्हाका अब्राहाम आपोवचे न्ही, म्हाका कालें आपया अब्राहाम. सो आता लोक कालें करूंक आपय लागलो, सारा कालें आपोवंक लागली अब्राहाम म्हळ्यार कालें जायत्या जाणांगाचो बापय. ताका समजयलें अशेंच पळय अस्तित्वान नासलेल्या वस्तूंक अस्तित्वांत आसले बरी कोण आपयतालो? अब्राहाम आपयतालो. जे कितें दोळ्यांक दिसनातल्यो वस्तू दोळ्यांक दिसलेले बरी या आसलेले बरी कोण आपयतालो? अब्राहाम आपयतालो. तशेंच तुकाय देवान ऑलरेडी नेमला. संवसाराच्या सुरवेरच संसार उत्पन्न जावचे संसार रचचे आदींच आमकां देवान विंचला म्हणटा, नेमला म्हणटा की ना बायबल देवाचे उदार. सो देवाक ऑलरेडी नेमला जाल्यार देवान योजन घालांगी ना, देवान एक पर्पज घालांगी म्हणना. सो आज घालांगी पयलेंच घाला. सो आता तुवें बिलीव करी जेजून काल सांगला जे कितें तुमी मागण्यान मागतात तें मेळ्ळांच म्हणून सत म्हणा. आता तुका चिंत तूं पळय, कल्पनान तूं पळय, तुज्या दर्शनान तूं पळय, तुका बसवणी दिल्या देवान दर्शनान पळोवचें. आता त्या दर्शनान कालें पळय तूं डॉक्टर असो कोट घाल्ले पळय आनी तुवें स्टेथोस्कोप घाल्ले पळय. आता तूं पिडेस्तांक सेवा दिवची पळय आनी तूं एक डॉक्टर. आनी बिलीव कर थँक्यू जीजस तुवें म्हाका डॉक्टर केलाय, थँक्यू जीजस तुवें म्हाका डॉक्टर केलाय. हांव कोणाक पिडेस्तांची सेवा करनासा. आनी तुका कल्पनान तूं तेंच पळय म्हणून ताका सांगलें आनी तेंच ताणें डिक्लेअर करूंक लागलें. ताच्या आवयन तेंच डिक्लेअर करूंक लागलें, घोशण करूंक लागलें. ताचो इवन ताची भयणी तेंच घोशण करूंक लागलें. आनी आतां कालें कितें
ते असं न्ही ते एग्जाम बरयल्या उपरांत ते बेंगळूर वचूंक पडलें. बेंगळुरांत ताका एक हॉस्पिटल ताणें चॉयस केल्लें. त्याच हॉस्पिटलांत ताका सीट जाय आसली आनी थंयसर पुरो सिटी दिवन जाल्ल्यो आनी हाका लास्टाक एकच सीट थंयसर आसली गव्हर्मेंटांतून एप्रूव जावची मेळची आनी त्या सिटीक कितलीं जाणां आसलीं गोत्ता की 14 जाणां. कितलीं जाणां? 14 जाणां. पुरांची नांवां आपयलीं. 1 जालें, 3rd जालें, 2nd अशें जावन सगळ्यांची नांवां आपयलीं. लास्टाक कोणाची नांवां नात आनी त्या सिटीक त्या सिटीक आनीक गेल्या हॉस्पिटलाच्या सिटीक उरलीं मस्त जाणां आसलीं. आतां थंयसर नांव आपयतना जाल्यार हाच्या भितर ते उतार आसा पळय ते सोडूंक ना. जेजू तुवें म्हाका डॉक्टराची सीट दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता जेजू. हांव डॉक्टर जाल्यां जेजू. हेंत उतार आनी कल्पनान तेंच पळयताले आनी लास्टाक ताका ते उतार जे कितें कन्फेस करनासलें इमिडिएट डिस्प्लेचेर आयलें ताचें नांव आनी त्या एका सिटीक तें सिलेक्ट जालें. पळया देवाक असाध्य म्हणलें कसलेंच ना. सो दुखून हांवें सांगलें जे कितें म्हजे साच्या मोल्ड आसा ती जावन आसा म्हजी आशा. जर तर हांव त्या आशेंत वचून मागता जाल्यार म्हाका तें फावो जायना. जर तर हांवें त्या आशेंत भावार्थान मागता म्हळ्यार कच्च्या वस्तू हांव सप्लाय करता म्हळ्यार देवाच्या उतारा प्रमाणे जे कितें देवाचे उतार आसा ते उतार हांव सांगता, ते उतार हांव कन्फेस करता, म्हणटा आनी घोशण करता. तेंच हांव अब्रामान कशें कल्पनान पळयलें जायत्या जाणांक आसा बापय तशें ह्या चेडवान पळयलें हांव डॉक्टर म्हूण कल्पनांत आनी त्या कल्पनांत हांव पळयता जाय जाल्लें म्हाका जॉब जाय जाल्यार हांव जॉब पळयता. अल्या जाग्यार अल्या गांवांत अल्या कंट्रींत म्हाका बेस्ट जॉब म्हाका फावो केला देवान आनी हांव तें सर्व करनासा. हांव कोणाक सर्व करनासा तांकां न्ही, हांव देवाक सर्व करनासा, हांव जेजूक सर्व करनासा आनी म्हजे मुखार जेजूची आशिर्वादां दुसऱ्यांचेर हांव रिलीज करनासा. हांव एक दीस सांगता जाल्यार म्हज्या जिवितांत हांव तें पळोवंक कार्यांत शकता. म्हळ्यार म्हजी आशा आसा त्या आशाक हांवें कालें करी जाय भावार्थ म्हणली कच्च्या वस्तू कालें करी जाय सप्लाय करी जाय. केदाळा सप्लाय करता त्या दाळा हांव कालें पळयता ते कार्यांत हांव पळोवंक शकता. समजलें की? सो आतां आमकां अर्थ जालें आमी कशें मागिजे कशें मागाजे आशेन मागाजे भावार्थान. भावार्थ म्हळ्यार कालें भावार्थ म्हळ्यार एक म्हाका दिसना त्या संगती सोदतालो आनी हांव बरोवन आसा त्या वस्तूंची खात्री आनी ते इंग्लिशान सोमा सांगता की भावार्थ म्हळ्यार आतां भावार्थ म्हळ्यार कालें जावन आसा ते कच्चा पदार्थ कच्च्या वस्तू जावन आसा ते रॉ मटेरियल जावन आसा ते सबस्टन्स जावन आसा जे कितें हांव आशेवन आसा जे कितें हांव आशेवन आसा. जो तो खंयच्यान मागाजे आशेन मागाजे की भावार्थान मागाजे. आमी केवल जेजूचेर विश्वास दवर केवल जेजू पातयल्ली न्ही भावार्थान चलची मनशां जाय जाय. कशें जाय जाय? भावार्थान चलची मनशां जाय जाय. सो भावार्थ म्हळ्यार दिसणान त्या वस्तू विशयांत आसची आमकां खात्री. समजलें की? बरोवन आसा त्या वस्तू विशयांत आमकां आसची खात्री. सो कसले प्रॉब्लेम आसा कोणाक समस्या? कांय ना. तुमी भयंकर ब्लेस्ड आसात पुरा देवाक अर्गां. सो आतां आमकां कळ्ळें भावार्थान मागचें. ओके सगळ्यांक समजलें? काले तुमकां सवाल आसा? काले क्वेश्चन आसा? ना. ओके सगळीं दोळे धांपया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. मोगळा बापा प्रत्येक तर हांव अर्गां आनी उकळाप दिता. जेजू आमी तुका सतमानता आमी तुका मानता पूण आमकां भावार्थान कशें चलचें म्हणून कळीत नासलें जेजू. तुज्या उतरांनी तुवें आमकां शिकयलें कशें आमी भावार्थान चलचें, कशें आमी भावार्थान देवाक मानूंक जाता. देवाक मानूंक जाय प्रसन्न करूंक या मानूंक केवल जाता ते भावार्थान मात्र. सो कशें आमी भावार्थान मागचें म्हणून तुवें आमकां शिकयलें. तो भावार्थ जावन आसा जे कितें आमच्या दोळ्यांक दिसना तें आमी पातयेवचें जावन आसा. जें कितें तुवें कुर्सार केलां तें तुवें उतरां रुपी आमकां तुवें दिलां तें जावन आसा
भावार्थ म्हणलं कच्च्या वस्तू जावन आसा एक्स्ट्रा सबस्टन्स जावन आसा आणि ते केदाळ आमी देवाचे उतार आयकता आणि आयकता परत परत आयकून ते वस्तू आमच्या जिवितान हाडूंक जाता तो भावार्थ म्हणलो आमच्या जिवितान हाडूंक जाता ते आमकां तुजे उतार मार्फत तुवें आमकां शिकयलें जेजू आणि ह्याच भावार्थांत आमी ह्या संवसाराचेर जैत व्हरूंक जाता आणि तुवें आमकां तें तुवें शिकयलें कशें ह्या संवसाराचेर जैत व्हरचें तेंच आज आमी ह्या संवसाराचेर त्याच भावार्था मुखांत जैत व्हरूंक शकता आणि तुजे उतार जावन आसा ते बी कितें हांगासर हरियेकल्यांच्या काळजांत ओपलां ते केवल 30 वांट्यांनी न्ही 60 वांट्यांनी न्ही बगार ते 100 वांट्यांनी तांच्या जिवितांत त्याने ते फळ तांच्या जिवितांत आयला म्हणून आमी विश्वास करता जेजूच्या नांवान हे मागणे करता आमेन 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 जेजूक आमी व्हडल्यान जोर ताळयो दियांगी थँक्यू जीजस